मुझे उल्लास तुम्ही सर्वांग रस राहून आपली बुरी बुलायकी संभालतात म्हणून हा विश्वास दौरता मुझे नाव रियान मार्क पिंटो प्रस्तुत बाजोडी मंगळूरांत निवास करता ही हांवें सादरची पहिली कविता तुमकां सर्वांक रुचतली म्हूण हांव पातयेतां म्हजी कविताचें नांव जावन आसा हाट नातिल्ली जीप बरें नांव मेलवेन कोलालगिरी हाट नातिल्ले जिबे तुजी खुशी परमने तूं सदां नाका तूं कशी गुंताय म्हणलो उडास आसा म्हाका तूं कशी गुंताय म्हणलो उडास आसा म्हाका हाट नातले जिबे म्हजी वडवीक तूं गजे नाका अंत्रला रुपतेल्याक धरनीर पाय तेंगसो उडास आसा म्हाका अंत्रला रुपतेल्याक धरनीर पाय तेंगसो उडास आसा म्हाका हाट नातले जिबे दुसोन उलोवन पेल्याक तूं दुखे नाका हेरान तावन दुखा मेळिल्लो उडास आसा म्हाका हेरान तावन दुखा मेळिल्लो उडास आसा म्हाका हाट नातले जिबे पालोंग लायनांतले उतर तूं दी नाका उतर दिवन सुकारी मारिल्ल्याचो उडास आसा म्हाका उतर दिवन सुकारी मारिल्ल्याचो उडास आसा म्हाका हाट नातले जिबे हेरांची कोट तूं काडी नाका म्हजी कोट अनेकल्यान काडिल्लो उडास आसा म्हाका म्हजी कोट अनेकल्यान काडिल्लो उडास आसा म्हाका हाट नातले जिबे एक सांगून उपरांत अनेक उलय नाका तुजी उतरां उडास दवरतल्याचो उडास आसा म्हाका तुजी उतरां उडास दवरतल्याचो उडास आसा म्हाका देव बरें करूं.